स्तोत्र 107. देवाच्या मोगाचो नियाळ. जोय जोय सर्वेस्पोराक दिनवासात तो कितलो बरो, ताचो माये मोग मीठ मेर नासलोलो. अशें म्हणून सर्वेस्पोरान सोडयल्यांत तीं, दुस्मानांच्या चोपक्यांतलीं निवारल्यांत तीं, पयशिल्ल्या देसांतलीं जमयल्यांत तीं, उदेंती तावन आनी अस्तंतेक तावन, उत्तरेक तावन आनी दक्षिणेक तावन एकठांय केल्यांत तीं. अरण्यांत, जंगलांत हेवटेन तेवटेन तीं भोंवतालीं फिरतालीं. तिकान करूंक जाता तसल्या शारांची तांकां वाट मेळो नासली. तांकां भूक लागो, तांकां तान लागो, तीं जीव सोडूंक पावलोलीं. तेन्ना आपल्या दोळीरपणान सर्वेस्पोराक तांणी उलो मारलो आनी तांच्या आट्यापिट्यांनी ताणें तांकां निवारलीं. आनी तिकान करूंक जाता तसल्या शारांत पावसोर बऱ्या मार्गान ताणें तांकां चलयलीं. ताच्या मोगा पासत मनशां खातीर केल्ल्या विस्मितां पासत तांणी सर्वेस्पोराक आर्गां दिवंक फावो. कित्याक तानेल्लो ओतमो ताणें धादोशी केलो, भुकेल्लो ओतमो ताणें बऱ्या देण्यांनी भरलो. कांय जाणां सावळेंत आनी काळोखांत जियेतालीं, दोळीरपणांत आनी लोकडाचे सांखळेंनी कैदी जाल्लीं. कित्याक देवान घायिल्ल्या कायद्याचेर तीं आड गेलीं आनी भोव व्हडल्या देवाचे बुद्धीची तांणी बेपरवा केली. कश्टांच्या भारान तांचो जीव ताणें उडचिल्लो. तीं काळां आपटलीं आनी तांकां आदार दिवंक कोण ना जालो. तेन्ना आपल्या दोळीरपणान सर्वेस्पोराक तांणी उलो मारलो आनी तांच्या आट्याविट्यांतलीं ताणें तांकां निवारलीं. सावळेंतलीं आनी काळोखांतलीं ताणें तांकां भायर काडलीं. तांच्यो सांखळी ताणें तोडून उडयल्यो. ताच्या मोगा पासत मनशां खातीर केल्ल्या विस्मितां पासत तांणी सर्वेस्पोराक आर्गां दिवंक फावो. खाशांचीं दारां ताणें मोडून उडयलीं. लोकडांचीं लोकडां ताणें सामकींच मोडलीं. कांय जाणां आपल्या पातकांक लागून पिडेस्त जाल्लीं. आपल्या गुन्यांवांक लागून कश्टां उपद्र्यांक सांपडलोलीं. जेवणा खाणाची तांकां वीट दिसताली. मरणाचे तवनीत तीं पावलीं. तेन्ना आपल्या दोळीरपणान सर्वेस्पोराक तांणी उलो मारलो आनी तांच्या आट्याविट्यांतलीं ताणें तांकां निवारलीं. आपलें उतर धाडून ताणें तांकां बरीं केलीं. फोंडांत पावलोलो तांचो जीव ताणें निवारलो. ताच्या मोगा पासत मनशां खातीर केल्ल्या विस्मितां पासत तांणी सर्वेस्पोराक आर्गां दिवंक फावो. दिनवासनेचो योद तांणी ताका भेटोवंक फावो. आनंदाच्या उलासांनी तांच्या कर्तुत्वाचें वर्णन करूंक फावो. तारवार बसून कांय जाण दर्यांत भोंवताले. भायल्या व्हडल्या दर्याचेर आपलो वेपार चलयताले. तांणी पळयलीं सर्वेस्पोराचीं कर्तुत्वां आनी म्हासागरार ताणें केल्लीं विस्मितां. एका उतरान वादळाचो वारो ताणें उठयलो आनी दर्याचीं ल्हारां उप्रासोशीं केलीं. मळबां पर्यंत ते पावले, मागीर खोल सकलां पडले. असल्या आकांतान तांचेर आयलो कांपेरो. गूण येवन बेबद्या भाशेन ते सारकेच धोंदोळूंक लागले. सगळीं तांची तारवट्यांची हिकमत विरून गेली. ताणें आपल्या दोळीरपणान सर्वेस्पोराक तांणी उलो मारलो आनी तांच्या आट्याविट्यांतले ताणें तांकां निवारले. ताणें वादळ, सुरसुरीत वारें इतलें थंड केलें आनी दर्याचीं ल्हारां शांत पडलीं. तीं थंड जाल्लीं पळोवन ते खुशाल जाले. वचूंक सोदताले ते बोंड्रार ताणें तांकां पावयलें.
ताच्या मोगा पासत मनशां खातीर केल्ल्या विस्मितां पासत तांणी सर्वेस्पराक आर्गां दिवंक फावो. पोरजेचे जमातीन तांणी ताका वाखाणूंक फावो. जाणट्यांचे सोबेंत तांची स्तुती करूंक फावो. नदीचें ताणें ओरोणें केलें. उदकाचे जोरीचें ताणें सुकी जमीन केली. सुफोल देस ताणें केलो खारवट. हें सगळें थंय रावतल्यांच्या नश्टेपणाक लागून. उरफाटीं ओरोणें बदलून ताणें उदकाचें तळें केलें. सुकी जमीन बदलून उदकाच्यो जोरी केल्यो. थंय भुकेल्ल्यांक ताणें तिकाण करूंक लायलें आनी तांणी आपणाक रावूंक थंय एक शार बांदलें. थंय तांणी शेतां रोयलीं, दाखवेल लायल्यो. थंय तांकां खूब पीक मेळ्ळें. ताणें तांचेर आशिर्वाद घालो आनी तांची संख्या खूब वाडली. तांचीं गोरवां ताणें उणीं जावंक दिलीं नात. कश्टा नश्टांच्या बारा खाल तीं आळून गेलीं, डोलडिरीं जालीं. कुंवरांक ताणें लजेक घालें. वाट नाशिल्ल्या ओरोण्यांक तांकां घुस्पायलें. पूण तोच आतां डोलडिऱ्यांक आटाबिट्यांतलीं निवाडटा. तांचे गोराबे हिंडा सारके तो वाडयता. हें पळोवन बरीं मनशां संतोशान भरतात आनी खोटी मनशां लजेन तोंड धांपतात. कोण तरी शाणो आसल्यार ह्यो सगळ्यो गडण्यो नियाळटलो आनी सर्वेस्पराचो मायेमोग वळखूंक पावतलो.